कुण्या दूधसागरार वचपाक बेले ब्रिज बांदपाचो यत्न करतलो म्हूण राज्यसभेचो खासदार विनय तेंडुलकरान उतर दिला। नव्या टुरिस्ट सिजनात दूधसागर धबधबो शुक्रार सावन टुरिस्टांक उक्तो केलो। राना खाते ह्या वाठारांत कामांक आडमेळी हाडटा म्हूण थंयचो आमदार दीपक पावसकार उलयलो। पयल्या दिसा हार घालून टुरिस्टांक येवकार दिलो। हांगा जे पळयता आज रिस्पेक्ट जो मेळटा टुरिस्टांक असोच रिस्पेक्ट तुमी फॉलो करा। आमकां पयशे सदांच मेळटले पूण जेन्ना आमी दुसऱ्या रिस्पेक्ट दिलो तेन्ना आपल्या खंय तरी मनाक शांती आनी आपल्याच्या जी आपले समाज जावं आपली फॅमिली आसा तांकां तेंचो आशिर्वाद मेळटा आनी ह्या आशिर्वादान तुमकां खबर आसा खुबशें कितें बरें जाता। आज आमी पळयता आज टिव्हीर म्हटलें हांगा उदक व्हरप ना पूण उदक व्हरा पूण त्यो बाटल्यो परतो तुवें हाडा प्लॅस्टीक व्हरा ते चिप्स पाकी व्हरपाक जाय। टुरिस्ट तांकां पयशे पडपाक येता तो लूज वॉटर उदक पितलो म्हाका दिसना त्या दुसरी वयतलो म्हणटले सगळे फॉरेस्टर जे कितें घडयता जे मिटींग घेवन खरेंच खूब तरेन त्रास करता। कित्याक आमी रिक्वेस्ट केलें की टुरिस्ट हांगा खूब येता खूब फाटली जाता पूण आमकां बेगीन चालू जावपाचें पूण रस्त्याचे निमित्त आनी कसली म्हणून आज एक दीस तरी आयलो हो शुक्रार आमी थँक्स म्हणटा फॉरेस्टाचे फुडली फावटी तरी टायमार आमकां चालू करपाक दिया की हांगसर बेले ब्रिज बांदचो। जीएससीडीचे आमचे चेअरमॅन बाब दीपक पावसकर आसा आनी सावड्डे मतदारसंघात बरो वावरूच हे करतात। कामा भितर डेव्हलपमेंटाच्या प्रगतीक आमकां सुरू दिसता। बेली ब्रिजाक सुद्दां कितें अडचण येत जाल्यार आमी ती पयस करपाचो प्रयत्न करूया कारण कितेंय काम करपाचें आसत जाल्यार फॉरेस्ट म्हणटात ते पयशे पयलीं आपले डेपोजीट करा आमी तें काम करता। मागीर काही अडचणी येता म्हणून ते काही फाटी उरता। पण दक्षिण गोंयचो खासदार आसा राज्यसभेचो हांव हांगसरलोच खासदार आसा आनी आमचे बाब दीपक पावसकर आसा हे तिगूय मेळून आनी सगळी पंचायत बॉडी हे सगळे एका हातींत हात घालून आमी ह्या भागाचो विकास करपा खातीर आमी निश्चितपणे वावुरतले। राहुल गांधीच्या वक्तव्याचेर केंद्रीय मंत्री स्मृती इराणीन केल्ल्या टिप्पणी वेल्यान गोयचे काँग्रेस आनी बीजेपी बायलांचे वाजला। राहुल गांधीन संघाक हाफ पॅन्ट आनी बायलां वेल्यान तोमणो मारलो। ताचेर स्मृती इराणीन काँग्रेसीची तिकेट घेतली जाल्यार बायलां कडेन कसले कसले फावर मागतात ताचो इशू केलो। काँग्रेसवाले म्हणटात राहुल गांधी सारको, बीजेपी वाले म्हणटात स्मृती इराणीन म्हणला ते सारके। But coming to Smriti Irani, we condemn the statement, the allegation. She has defamed the Mahila Congress, she has defamed the ladies of Congress, the Mahilas of Congress. Smriti Irani remark kela that women in Congress, they have to oblige, they oblige to sexual favors just to get a ticket. You are telling me, isn't it a derogatory statement? Ek bail asun. This is the cheapest statement ever made by any lady. And it's a shame to Smriti Irani for making such a cheap and derogatory statement. Smriti Irani, 100 फाटी पयले चिंतूंक जाय आशिल्लें स्टेटमेंट करपाचें। तें एक म्हणणें आसा, कामीण जाल्यार खंय मनशाक सगळेंच हळदिवें दिसता, पिवळें दिसता। आनी आमकां दिसता हे बाय स्मृतीक आयज सगळेंच ब्लू दिसपाक लागला। जस्ट टू कम टू लायमलायट कितेंय स्टेटमेंट करपाचें म्हूण कितेंय करपा जायना। आगो स्मृती तूं एक बायल मनीस, तूं तुजी डिग्निटी पूण सांबाळपाची, मर्यादा सांबाळपाची। तूं हो स्टेटमेंट फक्त काँग्रेस बायलांचेर करूना, बायल म्हणल्यार तुवें दुसऱ्या बायलांक सकयल उडयल्या। काँग्रेसीच्या आरोपांक बीजेपीच्या बायला, युवा आनी संबंधीत समाजातल्या फुडाऱ्यांनी जापो दिवच्यो म्हणून मुख्यमंत्री पर्रीकारान कार्यकारिणीचे बसकेत आवाज चडयल्या उपरांत आता एकलो उलोवंक लागला। शुक्रारा बीजेपीचे महिला मोर्चान काँग्रेसीक जाप दिली ती ही। तुम्ही कोणे तरी पळयल्ले आसात की भारतीय जनता पार्टीच्यो महिला शॉर्ट्स घालून शाखेर वता काय म्हणून? शॉर्ट्स घालून शाखेर वता आपणे काय पळोवंक ना हो तेजो आसा, तुमी पळयला। पूण हेचो अर्थ जे कितें राहुल गांधीन म्हटलेले हेचेर पांघरूण घालपाचें। आमकां खबर आसात की राहुल गांधी आपल्याक जाय ते उलयता आनी हेचेर पांघरूण घालपाक तेंचे जे बाकीचे नेते आसता हे सदींच फुडें सरता। आनी राहुल गांधीन जे कितें म्हटलें देशाच्या महिला खातीर, प्रामुख्यान आमच्यो ज्यो भारतीय जनता पार्टीच्यो महिला आसात, स्वयंसेविका आसात, हेंच्या विशयी जे कितें म्हटलें हेचेर पांघरूण घालपा खातीर आयज ही आमची प्रतिमा कुतिनो आमच्या जे मंत्री आसात आनी आमची जी नेते आसात हेचेर आरोप करता, हेचो आमी निशेध करता। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट।
घेऊया एक ब्रेक.